Like, subscribe, and get notified. The festival of Eid ul-Fitr was celebrated with great enthusiasm at Konadi Korgaon in Pernem, as Muslim brethren gathered to offer namaz and extend heartfelt wishes to each other on this joyous occasion. Eid ul-Fitr, one of the most significant festivals in Islam, marks the end of the holy month of Ramadan. In Pernem Taluka, Muslim families came together in mosques and open grounds to perform the special Eid prayer. The celebrations were filled with warmth and brotherhood, as people exchanged greetings and sweets, spreading the message of unity and love. The festival, which falls on the first day of Shawwal, the 10th month of the Islamic calendar, signifies the completion of a month-long period of fasting and devotion. सगळे आमचे गोंयकार आसा तांकां सगळ्यांक आज रमजान ईदची मुबारकबाद दिता सगळ्यान पयलीं आनी कालच सुद्दां गुडी पाडवा जालो तेची सुद्दां तांकां नवे वर्साची शुभकामना सगळ्यांक दिता आनी आयज जी हांगासर ईद जाल्ली कोनाडी गांवांत आमच्या ती भरपूर लोकांनी हांगासर भाग घेतलो भरपूर लोक हांगा आशिल्लो आनी जायते सगळ्यांनी टायमार आज आशिल्ली आमचो टायम आशिल्लो 9 जावन त्या 9 टायमाचेर सगळ्यांनी हांगासर ईद मनयली आनी सगळ्यांनी आपलो विचार हांगासर मांडले विचारान सगळ्या नमाज आमची जाली त्या हिशोबान आनी जे सबंद 30 दिसाचे रोजे आसा ते कंप्लीट करून ही ईद जाता त्या ईदा खातीर ताका मोठो प्राधान्य आसा त्या खातीर लोकांनी आज सगळे आयले सकाळी आनी हांगा ती ईद मनयली आनी सबंद गोव्याचे आनी आमच्या सबंद गोंया भायल्या लोकांचे सुद्दां सगळ्यांक ह्या ईदा बद्दल आनी ईदाच्या म्हत्वा बद्दल सगळ्यांक ईदाची शुभकामना दिता आनी तेंच्या बरोबर ही ईदाची सगळ्यांक परबी म्हणटा.